वर्षा तुम्ही काल सीएमाक वचून मेळले धनगर समाजाचे एक डेलिगेशन घेऊन तुम्ही सीएमाक मेळलेले तर सीएमान कितें आश्वासन दिलां तुमकां? सीएमान म्हटलं ते तुमचे किती असा ते बंद करूया म्हटलं. इतलेंच म्हणलां पूण कितें हें बा दिला कितलो टायमा भितर तुमकां कितें? टायम बी ते आमकां काय सांगून ना. हय. म्हूण म्हाका सीएमाक परमत म्हाका विश्वास आसा तेचे. म्हणजे विश्वास आहा की कितें तरी तोडगो काडटलो म्हणून? हय, तो कितें तरी काडटले न्ही. हय. तो त्या म्हणसर म्हणजे तुमकां ज्या पर्यंत ते लिकी येयना कितें एक्शन जायना तुमी हांगासरच बसतली? ना ना आमी उठचले उठपाचें ना. रिटर्न कितें तरी जाय बी. हय. बेश्टे इतले त्रास ह्या बायलांच्यांनी काडला आणि काडया पळया कशें कितें जाता ते. त्रास काडलेलो आसा आनी काडया त्रास. तर तुमी हें आतां हांगासर बसत रावतली? वय हे तर ठाम आसा आमी उठचे ना. आनी दुसरें म्हणत जाल्यार पळय तो नोटीस दिलेलें म्हणलें तुमी एका पंचायतीन ओनराक. आनी इन्फेक्शन बी करपाक धाडला ताका नोटीसी धाडल्या इन्स्पेक्शनाची. ते आमचे मंडे जाता मांडे गमतले. तर एक्चुअली आतां कितें आहा 7 दीस म्हाका दिसता सोमारा कितें तरी सोंपता तेजे म्हणजे ते डॉक्युमेंट कितें आहा पळय ते दिवपाक. पूण कितें आयडिया आहा कितें दिलां? पंचायतीन येयले जाल्यार म्हाका कळटा आशिल्ली अजून काय ना. अजून पासून ना कित्याक तो ओनर आहा तो सांगता खंय कितें आपल्या कडेन सगळे डॉक्युमेंट आहा हें आहा तें आहा. जो मनीस तो आपलो आपूण कितें रोंग म्हणून सांगचोच ना न्ही. आपूण कितें लिगल आसा म्हणून सांगतलो न्ही तो. तर आयज तुमचे 9 दीस जालेले आहा. आयज आमकां 9 दीस. 9 दीस जाले तर फाल्यां तुमी आतां पळयलेले आसा कितली वध लागता. ह्या वतान रावपाक पासून जायना. रावपाक म्हटलें सामकें हट. मनीस कोण गवळून सुद्दां पडटलो आनी मरतलो सुद्दां अशें म्हाका दिसता खरें. बरं आतां हे हांव बसता न्ही तेंच्या वांगडा म्हणून म्हाका कळटा. तर फाल्यां 10 दीस जातले. फाल्यां 10 दीस जाता. आतां हे सिंगल डिजीट आहा ते डबल डिजिटान वयता 10 दीस जातले. आनी अहेच तुमकां आनी आयडिया आहा तुमकां कितले पासून रेडी आहा तुमी रावपाक? तितली आयडिया ना कितें म्हूण आमची इच्छा आसा की तो पर्यंत कितें समज जाता तितल्या बेगीन जावचें. सीएमा कडेन बी आमचो तोडगो कितें सीएम आमचो काडटलो तेजे म्हाका विश्वास आसा. आनी आमचो गणेश भाऊ आसा तो आमकां सदांच प्रोटेक्ट आसाच तो करतात तो आमकां. तर हे धनगर तुमचे पळय धनगर समाजाचे जे गेलेले पळय तेणी तुमकां कितें सांगलां? तेणी म्हणल्यार आमी कितें फुडें समज हें पळोवया कशें कितें तें नाजाल्यार फुडें आनी आमची समाज आसत आमचो धनगर समाज एकठांय जावन आमी करुयात कितें. त्या दिसा चंद्रकांत बाबू कावडेकर येयलो. तेंच्यानी अपॉइंटमेंट घेतलेलो. तेणे अपॉइंटमेंट घेतलो. येवपा आशिल्ले म्हण तांकां मिटींग अर्जंट येयली म्हण ते येवन ना. ते तुमच्या संपर्कान आहा? आसा संपर्कान आहा. आसा. तर तेणी तुमकां कितें सांगलां? तेणी म्हणल्यार करुया आमी. करुया म्हणून सांगलां. पूण तुमकां कितें कोणें तरी सांगलां उठा म्हणून हेंचे वो कोणें हें केलां तुमकां ट्राय केलां उठोवपाक? ना तशें कोणी काय सांगून ना म्हटलें म्हण आमी कितें म्हटलें आमकां त्रास वासाचो जायना सोंसपाक कितें जाणा म्हूण आमी ना म्हणून हे सांगलेलें आसा तांकां. तुमी हेंकाय सांगलें कोण सीएमाक बी सांगलां? सीएमाक बी सांगलां आमी. तो त्या दिसा तुमकां उलोवंक मेवलें त्या दिसा? हय उलोवपाक मेळ्ळो. तुमी सांगलें की वास हें जाता. आमकां रिटर्न बी कितें काय म्हणून ना तेंच्यानी. तो हें काय सांगलें? तेंच्यानी आमचें कितें आमी कितें सांगलें ते तितलें तेंच्यानी आयकलें. रिप्रेझेंटेशन बाकी कितें दिलां तुमी ताका? आमी तांकां एप्लिकेशन लेखी दिलां सगळें. ओके. आनी तुमी आतां तेजी वाट पळयतली? आमी वाट पळयता तेची. ती बाबा केन्ना तेजेसून कितें बरें येतलें पळय तें? हय म्हाका दिसता रिजल्ट आमचो बरो येतलो म्हण दिसता म्हाका. तुमकां आसा? आसा म्हाका आसा. तर आनी दुसरें म्हणल्यार पळय तें आतां पंचायतीचें आतां मांडे तुमकां सारकें गमतलें. मांडे कितें इन्फेक्शन बी आसा न्ही ताका. तर हें इन्स्पेक्शन आहा पळय तें मांडे जातलें वो आनी केन्ना? ना मंडे 13 तारीख न्ही. 13 तारीख इन्स्पेक्शन काडलां. आनी कोण येवपाचें आहा हे खंयचे डिपार्टमेंट? लेटर केला कितें जाणा तुमी इंजिनियर बी आमकां जाय बी म्हणून आमी ताका बी लेटर केला. हय. तो मामलेदाराक? हय. आनी इंजिनियर कोणाचे? न्हू तांकां सांगलां म्हटल्यार इंजिनियर बी आसा आमकां जाय पडटा. हेल्थाक बा कितें आपयलें? हेल्थ पोल्युशन तशें तांकां लेटर धाडून तांकां ना फकत मामलेदार? हय. ते आसन आनी तुमी आसतले ना? आमी आसतली. तर हेंचे गांवचे लोक आसतले? गांवचे म्हटल्यार आमकां तेंच्यांनी कंप्लेंट केल्ली म्हण ती गांवचे कोण तरी 2 जाण तांकां आमी लेटर पावयलेले आसा. 2 जाण कोण तरी येतले आमकां दाखोवपाक कितें इल्लीगल कितें आहा ते आमकां करपाक जाय. कंप्लेनंट आहा ते येतले? कंप्लेन कोणे केल्या हय कंप्लेन ते बरोबर आहा पळय ते येतले? हय ते येतले.
आता तुमची अपेक्षा कितें आहा हितून हे हितून आमची अपेक्षा तितलीच आसा आमचे जे आमचे बापूय आमचो CM आसा आनी आमचो भाऊ आसा आमकां खरें ते न्याय दितलेत हे म्हाका आश्वासन आसा तेंच्यानी इतले आमचे बायलांचो त्रास पळोवपाचो आमी कशी काडटा ते आनी काडटलेच ते आमकां म्हाका विश्वास आसा तेंचे पूण कितले दीस पासून रावतले तुमी कितले दीस पासून पळय न्ही कशें कितें आमकां कितें तें येवपाक जाय न्ही मागीर उरतलें आमी कशें कितें तें तर एक फावट तुमकां जालें मनान पटलें की ही बंद जावपाची आहा बंद जातली म्हूण कळटलें की आमी उरतलीं उठतली त्या बगर उठपाची ना उठपा ना